नमस्कार आरडीएक्सच्या कोकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार आनी हांव अनिता नायक। सुरवेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो। गोंय पुलिसेचो दिल्लीत गेल्लो पंगड पावलो गोंयांत। शोभा चौधरी आनी 3 कामगारांची केल्या पुलिसांनी चौकशी। प्रामाणीकपणान काँग्रेसीचे काम करपी निष्ठावंत कार्यकर्त्यांकूच दक्षिण गोंयची लोकसभा उमेदवारी मेळटली, चेल्ला कुमार। आनी चिखले हॉस्पिटलाचो गैरप्रकार उक्ताडार। जीएमसीत व्हरपी दुयेंती वांगडा अँब्युलन्सीत कोणूच आसना। पळयात किरण बोरकाराचो खासा रिपोर्ट। आता खबरो विस्तारान। तेहलकाचे संपादक तरुण तेजपाल हांणी एके बायल पत्रकाराचेर केल्ल्या कथीत लैंगीक अत्याचार प्रकरणाची चौकशी करपाक गोंय पुलिसेचो दिल्लीत गेल्लो पंगड गोंयांत पावलो। गोंय पुलिसेन शोभा चौधरी आनी ताचे 3 कामगारांची जबानी घेतल्या। तशेंच ईमेल तपासून हार्ड डिस्क जप्त केला, अशी माहिती उपनिरीक्षक ओपी मिश्रा हांणी दिल्या। Update regarding this investigation is that our team in Delhi visited the Kahalka office. They have examined the managing editor of the magazine. They have also taken into possession relevant documents from the point of view of investigation. They have also seized certain electronic items also which are required during the process of investigation. The team has also been able to examine some more people in this case, and after carrying out the first round of questioning, the team has also left Delhi. They are likely to reach Goa and carry out the further investigation in this case. पक्षनिष्ठा सांभाळून प्रामाणीकपणान काँग्रेसीचे काम करपी निष्ठावंत कार्यकर्त्यांकूच दक्षिण गोंयची काँग्रेसीची लोकसभा उमेदवारी मेळटले, अशें काँग्रेसीचे केंद्रीय निरीक्षक चेल्ला कुमार हांणी सांगला। मडगांवच्या काँग्रेस कार्यालयात काँग्रेस कार्यकर्त्यांचे बसकेक आयिल्ले कडेन पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नांक जाप दितना ते उलयताले। आरडीएक्सा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक। We are not at this thing. We are not siding with anybody. Tejpal. Whoever. If it is wrong, yes, wrong. There is no this thing. Political interference you see in this? No. The whole What thing? I am telling is, I am not telling. The man who filed FIR, the same man, the same party, why they are keeping that this thing in that issue? They are not. They are telling that it is not at all an issue. Why should they tell? Why is the double standard? What should have? Why should have? Which issue are you? Narendra Modi is snooping this thing. There is also the one individual lady, one girl. Why should they this thing? The same issue only. They should have taken action against Narendra Modi also. We are not supporting anybody. If whoever did a mistake, There are allegations that Congress party at the center is indirectly supporting Tejpal. There are allegations from No. We are not at all supporting anybody. We are not at all supporting anybody. Why we are telling is, when 2 similar issues happen in the same time, why you are taking action only in one? Why not the other one? Okay. The other one, the man was projected as a prime minister candidate. Then how can you expect tomorrow if he becomes the prime minister, what will be the fate of the country? Think about it. चिखलेच्या भलायकी हॉस्पिटलांतल्यान एखाद्या दुयेंतीक गोंय वैजकी महाविद्यालयांत फुडल्या उपचारा खातीर व्हरतना हॉस्पिटलाचे अँब्युलन्सीत कोणूच आसना। दोतोर तर आसत ना, साद्यो नर्शी किंवा सर्वंट लेगीत आसना। जीएमसीत पावता म्हणसर वाटेर जर दुयेंतीक कितेंय जालें जाल्यार ताका कोण जापसालदार? चिखले हॉस्पिटलांत हो प्रकार सदांच चलता। आमचे पत्रकार किरण बोरकार हाका ह्या प्रकरणाची जेन्ना म्हायती मेळ्ळी तेन्ना हॉस्पिटलाची गाडी आडून ताणें ड्रायव्हराक धारेर धरलो। किधर जाता है अभी? बांबोली। डिलीवरी के लिए? हाँ। और सिस्टर भी कोई नहीं? नहीं, आपको किसने भेजा अभी? डॉक्टर नहीं भेजा। और साथ में सिस्टर नहीं भेजा? नहीं। तुम्ही झाल्या तो किती कळटा ना काय पण असं काय गाडीन की झाल्यार मग कोण जबाबदार ताका? दोतोरान सांगता तशें धाडटा आनी आमी व्हरता न्हू. हां बरोबर. ड्रायव्हर म्हणून मग तू कसो धाडटा वयता आतां तेच्या वांगडा?
आमकां कितें आसा गाडी लाय म्हणटरी आमचें काम गाडी लावपाची. पूण आतां फाल्यां सकाळची जाल्यार कोण जबाबदार ते ताका? डॉक्टर म्हणटा ड्रायव्हरांनी गाडी लावपाची, तुमचें म्हण फुडलें काम काय ना म्हणटा. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्यादेगो पळय कितले बुरश्यो करता. येताना देवाक चांगलेलें पिकार राखतलो. कुडीन येताना देवाक चांगलेलें पिकार राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and multi-cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger-satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margao, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. तू किती पळयता? केन्ना पळोवना म्हाका? हे मोठे प्रॉब्लेम गॅसीचे. सगळी लोकांक त्रास गॅसी लागून. आता गोंयकारांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन हे गॅसी प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे, नाजाल्यार सगळे गोंयकार गॅसीचे पडटले. सो तुम्ही पळोवपाक विसरत आसात, येवकार आमी गोंयकार आडी एकठांय. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स.
friends, family and fun, all at Casino Pride, open 24 hours a day, 7 days a week, a place where the party never ends. कोकणी फिल्म मारियोलाचे स्क्रीनिंग गोयच्या सायबाच्या फेस्ता दिसा सांजेच्या 3:30 वरांचेर हनुमान नाट्यगृह म्हापसा. पळयात मारियोला. डायरेक्टर जो रोज, एक्टर्स विनिशा, केविन, जो रोज, रोजारियो बोतेलो आनी हेर कलाकार. तिकेटी हनुमान थिएटराचेर मेवता. विसो प्रांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. वृत्तचित्र, लघु आणि एनिमेशन फिल्मांचो सगळ्यांत पोन्नो मुंबय आंतरराष्ट्रीय फिल्मोत्सव 3 ते 9 फेब्रुवारी मजगती जातलो, अशी माहिती फिल्म प्रभागाचे संचालक VS कुंदू हांणी दिल्या. RDX खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. Which promotes the documentary movement and the short film movement in the country. And today, to share details about this event taking place in February, I have with me the Director General of Films Division, Mr. V.S. Kundu. He is a senior IAS officer. In 1948, this organization was set up essentially to act as a bridge for communicating between the government and the people of the newly independent country. We did have a legacy in Information Films of India, which was set up in 1942, essentially to propagate some thoughts or agenda of the British government at that time. But when it was realized that this is a very powerful medium which immediately connects with the people, and therefore after 1947, when the country got independent, Photo Division and Films Division were set up. Films Division at that time was tasked with the preparation of newsreels about all the initiatives of the government, all the happenings in the country, and to take them to the citizens through screenings in the cinema theaters and in the tented cinemas which came across at all melas and social gatherings in the rural landscape of the country at that time. And it, for a long time, it was probably the only means of audiovisual communication with the citizens of the nascently independent country. I would also like to inform you that in the 1960s and 70s, path-breaking work was done in these genres, in the art of cinema again. So experimental films, experimental documentary films, and experimental animation films were initiated in Films Division. Work of filmmakers like Pramod Pati, Ram Mohan, Mani Kaul. In fact, all major filmmakers in the country today have at some point of time. फुडल्या वर्सा फेब्रुवारीत मनरिजवण संस्थे वतीन आशिया चित्रपट महोत्सवाचे आयोजन जातले, अशी माहिती संस्थेच्या वावुरपी मंडळाचे अध्यक्ष विष्णू वाघ हांणी दिल्या. आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाची उक्तीमाची कार्यावळीत शेनवारा 25 वर्सां पुराय जाली. हे फाटभुंयेर 25व्या उक्तीमाचे कार्यावळीचे उक्तावण मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांचे हस्तुकी जाले. First and foremost, let me take this opportunity of congratulating you for attaining your silver jubilee. It's exactly 25 years now that the Open Forum has entered into. And side by side, consecutively, it is the 10th year the Open Forum is being hosted here at this very place. So on behalf of Goa, Goans, the ESG and the Government of Goa, I welcome you all. I'm very happy to have amongst us a veteran like Sri P.K. Nair Saab, who has been Dada Saheb Phalke awardee and who's regarded as one of the living encyclopedia of Indian cinema. I bow my head to you in sincere respect. Well, the Open Forum, Mr. George has explained about how it came into being and what is its contribution to the overall festival. Dear friends, Open Forum has made us realize one fact, that cinema or film festival is not only an occasion to watch the films, but also to discuss the films, to know the films, and to know more about the film culture. And the deliberations that we have here for the next couple of days, I think it will give us an insight to find out where
the world cinema and the Indian cinema has gone, what are the problems before the film fraternity, what are the challenges before the cinema world and all that. Well, when we come here as film lovers or watchers of cinema or students of cinema, it becomes everybody's duty to understand what this powerful medium is, how it has come into being, how it has grown, in which direction we are going, and what are we going to achieve by organizing this festival. As for ESG, as we play the gentle host, I'm very happy to welcome all the guests who come here from different parts of the world, as well as nooks and corners of our country, India. I must tell you that since last 10 years, we also have grown by experience, and I think 10 years of hosting this event has made us a lot more mature and lot more ambitious also. I would like to make it explicitly clear that ESG is not there just to organize the event or to play host. We have high dreams, and we have high dreams of organizing various festivals in our own genre and in our own way. And I've already discussed the matter with Sri Kiran Shantaramji, and I would like to make an announcement here that next year, in the coming year 2014, the Entertainment Society of Goa, in association with Asian Film Federation, we are going to organize Asian Film Festival at this very campus in February 2014. We would like to extend you an invitation right now, but the real invitation will come to you. खासदार निधीतल्यान अपंग लोकांचेर 10 लाख रुपया खर्च करपाक जाता हे समजतानाच आपणे गोयच्या अपंग लोकांक खुशी मेळोवन दिवपा खातीर 15 अपंगांक एक्टिवा स्कूटरी भेटयल्यात अशी माहिती दक्षिण गोयचे खासदार फ्रांसिस सार्दिन हांणी दिल्या. गोडे जायते पयलींच पावट कॉन्स्टिट्युएन्सीक मनीस आयलो सरमोलो आमकां हँडिकॅप्टा कितें जाता जाल्यार कोय सो हांवें चिंतलें मेबी दे आर लिटल अनफॉर्च्युनेट देवान गोडे तांगेलो डिफेक्ट दिला आनीक आमचो जे आमी नॉर्मल मनीस आहाय तांचो कर्तव्य असली मनशांक मदत आनी हांवें चिंतलें तांकां तरी ते आपल्या पांयार उबे रावतले तेन्ना खंय वतलो जाल्यार त्या दुसऱ्याचेर डिपेंड जाता तेन्ना हांवें सोदून काडलें की आमच्यान असलें हेल्प करून जाता जाल्यार म्हाका कळ्ळें की वर्साक आमच्यान 10 लाख असल्याचेर मोडून जाता तेन्ना हे सगळी कोण कोण मुखार एप्लिकेशन आयिल्ली तेंतली 15 जाणांक हांवें ह्यो स्कुटी 3 व्हिलर दिल्यात. जेन्ना जायते एप्लिकेशन आयलें तेन्ना स्क्रुटिनायज करता आसतना भुरगे आनी सुबेज हँडिकॅप्ट आहाय तांकां हांव पयली मदत करतलो. घेऊया आनीक एक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Uncle's Kitchen, Chinese and multi-cuisine restaurant. After a 27-year service in Mumbai, now at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Goa. Also One Up Lounge Bar, serving Indian and foreign beverages with dancing lights and DJ music. Thrown open for public from 20th November
at Amonkars Boutique Hotel, Miramar, Panji, Uncle's Kitchen and One Up Lounge Bar. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आमी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो विसव प्राणी येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. दापट माशे हांगसर फाटले 7 दिसां आदी हैदोस घालपी बिबटो निमणो पिंजऱ्यांत अडकलो. रान खात्यान सापळो घालून ह्या बिबट्याक धरलो. 7 दिसांनी ह्या बिबट्यान एका धनगरणीची 12 बोकडां खाल्ली. आयडीएक्सा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकार. पिंजर लायला कितले जाले हो पिंजर जाल्यार 7 दीस जाले आनी तांगेली जवळ जवळ तांणी 12 बोकडे खाल्ले आसात. मागीर केन्ना कंप्लेन दिली तुमी मागीर आमचो वार्ड नंबर 3 पंच कॉन्स्टेबल बाबान तांकां फॉरेस्टाक फोन करून कळयलें की हांगा घेवन असो वागान ओदस घाल्लो आसा. त्यानंतर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान रोखड्या रोखडो हांगा पिंजर लायलो आनी सापर वचून तांकां जेरबंद केलो वागाक. वाघ केन्ना बारीक बरो व्हड आसा वाघ बरो व्हडलो आसा 3 ते 4 वर्सां सुमार आसा. आनी तेणे फॉरेस्टा मागीर तुमी कितें मेळटा म्हणून सांगला की बोकडे खातीर तांकां तो म्हणटालो तुमकां लुकसाण भरपाय मेळूंक शकताली पूण तेन्नाच तुमी कंप्लेंट करपाक आशिल्ली आनी तांकां ते डेड बॉडी जाय कारण पोस्टमॉर्टम करून पोस्टमॉर्टमार रिपोर्ट मेळत जाल्यार ताजेर तुमकां लुकसाण भरपाय मेळूंक शकताली तांकां. पूण सद्या ती डेड बॉडी ना कितें टोटल हांणी खाल्ली आशिल्ली वागान ताका लागून ताजें पोस्टमॉर्टम करूंक मेळना. 12 बोकडां खाली कित तरी म्हाका आमदारान कित तरी हेल्प करपाचें आनी कित तरी दिवपाचें हांव तेजेरूच पोट भरता त्या बोकडाचेरूच आनी काय धंदो ना म्हागेलो. बोकडाक त्या घास मारला वागाक आती वाचतली ना वाचपाना दी. दिवचलेच्या जागृत लोकांनी पर्यावरण मोगी रमेश गांवस हांचो निशेध करपाक दिवचले जागृत फेरी काढली. पर्यावरणा खातीर मायनिंग नाका म्हणपी रमेश गांवसान आपल्या घरा फाटले एक मोठे झाड कापून शौचालय बांदला. देखून रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या घडणुके खातीर रमेश गांवसाचेर कारवाय करची अशी मागणी ते करतात. आयडीएक्सा खातीर दिवचलेच्यान सुदेश मयेकार. आयज तुमी भव्य असो मोर्चो पळयतात तो मोर्चो आसा फक्त दिवचल जे नागरीक आसा जागृत नागरीक आसा हांचेर मोर्चा काडलो आसा. आयज जो पर्यावरणवादी म्हणटा जो पर्यावरणवादीन ज्या तरेन हांगा गोंयांत कितें दुस्कूस घातलेली आसा ताणें स्वताहून जावन एक जे घरा फाटल्यान जे आसा जे टॉयलेट बांदपा खातीर जे झाड आसलें जवळ जवळ 80 घेऱ्याचे ते कापून थंय टॉयलेट बांदिल्ली आसा बांदपाक चालू केल्ली आसा आनी तो बेकायदेशीर कृत्य केल्ली आसा तेणी जे त्या कृत्याक लागून आमी जागृत नागरीक दिवचल जे म्हणटात की तेंच्यांनी तेजेर बेगोबेग तेंचे सरकारान जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आसात जे आनी कितें जे सरकारी यंत्रणा आसात तेंचेर बेगोबेग कारवाई करची न जाल्यार आमी 2 दीस वाट पळयतले ना 3रे दिसा प्रत्येक ऑफिसांचे जे डिपार्टमेंट आसात जे कारवाई करपाक जबाबदार आसा अशे डिपार्टमेंटाचेर आमी मोर्चा व्हरतले आनी तांकां जाप विचारतले की बाबा रे आमी ज्या मनशान आमकां 5 लाख लोकांक जे रस्त्यार हाडले आनी जो हो एकलो जो रमेश गांव सारकेले तुमी आयज तेणी बेकायदेशीर झाड मारले तेजी कारवाई करूंक शकनाका म्हणून आमकां इतकीच तेच्याकडसून ताका जाप जाय. प्रत्येक ह्या फुडें जे आंदोलन आसतलें हे तीव्र आंदोलन जातलें. समज जर तो एक आमकां तो कायदेशीर केलो बेकायदेशीर केलो हे मागीरची गोश्ट. जेन्ना तो आपूण पर्यावरण प्रेमी म्हणटा जो एक सुद्दां झाड कोणेन मारूंक शकना जे एक सुद्दां झाड कोणीच मारूंक शकना जाल्यार तेणेन हे खंयच्या आधाराचेर झाड मारले तेणेन आयज पर्यंत जाल्ल्याक ताणें एक सुद्दां झाड लागना आसतलें
तेणें झाड लागना जाल्यार ताका खंयच्या कायद्यान तेणें तें झाड मारलें कित्याक हे वडल्यान तें झाड जें आसलें तें वखदी आसलें तेजेर जर कारवाई जर जायना जाल्यार ह्या 4 दिसां भितर परत आमी मोर्चा काडटलो आनी त्या मोर्चाक आमी प्रत्येक ऑफिसान गव्हर्मेंट ऑफिसानूय वयतले आमी आनी तेजेर कित्याक कारवाई जावना ती करतले त्याच्या चेड्याचें काय कोणाचें तरी लगीन 8 तारखेक आसा ना जाल्यार 8 तारखेक हांगा बहिष्कार आसतलो हे आमचे सारके कन्फर्म सगळे टोटल जे मायनींग डिपेंडंट पिपल्स हांगा येयल्ले आसा तेंचो सगळ्यांचो एकूच सूर आसा की 8 तारीख आमी हांगा मोर्चा काडटले आनी हांगा तेका आमी ओपोज करतले तेज्या लग्ना दिसा जर तेजेर जर कारवाई जावना. राजकारण हे समाजकारण ह्या माध्यमांतल्यान भाजपा गरीब आणि गरज आशिल्ल्या समाजाक सदांच मजतीचो हात दिता तांचे जीवन सुदारपाचो यत्न करता अशें काणकोणचे आमदार रमेश तवडकार हांणी सांगलां. दिवचले भाजपा युवा मोर्चान आयोजीत केल्ल्या नेत्र चिकित्सा शिबिराचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. आरडीएक्सा खातीर दिवचलेच्यान सुदेश मयेकार. राजकारण समाजकारण जे म्हणतात की सगळे राजकारण असुनी अन्य काही कृती असुनी शेवटी ते समाजाकडे समर्पित समाजा खातीर जो उपयोग करप ते खरो राजकारणाचो आनी सगळ्या कार्याचो उपयोग आसा आनी म्हणून ज्या गोष्टीतून समाजाची सेवा जाता लोकांक कितें तरी ह्या गोष्टीतून आरोग्याचे दृश्य म्हणा अन्य काही गोष्टी फायदो जाता हे सरकार ज्यो काही अन्य संघटना आसात हे सगळे समाजा खातीर आसात आनी समाजाचे खातीर घेवन फिरपाक आमकां सगळ्यांनी करूंक जाय. हांगा प्रत्येक म्हाका अनेक गजाली खातीर दिसता की गांवांतले यूथ क्लब जे आसा किंवा स्पोर्ट्स क्लब जे आसा ज्या तरेन एक्टीव जावपाक जाय ते एक्टीव गोंयांत जाले ना हे दुर्दैव आसा. खरें अर्थान म्हणल्यार गोंयचो प्रत्येक युवकां मदीं एक उत्साह आसता कितें आपण करचो आनी केन्ना तरी म्हाका काँग्रेस सरकारच्या काळावधी की केन्ना तरी कोणाचें डोनेशन घेवप आनी एक्टिविटी करप आनी ती कालांतरान थांबप डोनेशन न मेळना ती थांबली अशें तरेन परिस्थिती आसताली. त्या सुदैवान की हांगा आमच्या सरकारच्या काळावधीत आमी अनेक योजना की यूथ एक्टिविटी स्पोर्ट्स एक्टिविटी जावच्यो म्हणून आमी हांगा केल्ले आसा की हांव धरून की अनेक योजना की अनेक युथांक खबर ना की अनेक अशा तरेचे स्पोर्ट्स क्लब आसा तांकांय खबर ना त्यामुळे हांव प्रामुख्यान ते मंडळाचे मागता की आमच्या युवा मंडळाचे मागता की स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन आज सुदैवान स्पोर्ट्स आनी यूथ अफेअर्स ही दोन्ही मिनिस्ट्री म्हजे असले कारणान ह्यो जर दोन्ही ज्या युथाच्यो स्किमी आसा ती योग्य पद्दतीन तुमी समजून घेतल्यो आनी त्यो समजून घेवन की ताका लागणारी सगळी कागदपत्रां किंवा लागणारे सगळे प्रोसेस आसा की एखादो क्लब रजिस्टर आसा की तो क्लब आमच्या एथलेटिक स्पोर्ट्स एक्टिविटी खातीर तो रजिस्टर आसा की ताका म्हाका रिचार्ज आसा की ह्या सगळ्या प्रकारचे ग्रांट तांकां मेळप शक्य जातलें आनी जेणे करून कोणा कडेन डोनेशन मागपाक वचपाची गरज पडची ना. त्यामुळे अशे तरेन सगळ्या कार्यकर्त्यांनी की एक अभियान हांगा बिजोली मतदारसंघात सर्वोच्च ताका पूर्ण सहकार्य दिवपाचें उतर वणिता. निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या पयलीं पळयात गोंयच्यो मुखेल खबरो. गोंय पुलिसेचो दिल्लीत गेल्लो पंगड पावलो गोंयांत. शोभा चौधरी आनी 3 कामगारांची केल्या पुलिसांनी चौकशी. प्रामाणीकपणान काँग्रेसीचे काम करपी निश्ठावंत कार्यकर्त्यांकूच दक्षिण गोंयची लोकसभा उमेदवारी मेळटली चेल्ला कुमार. आनी चिखले हॉस्पिटलाचो गैरप्रकार उक्ताडार जीएमसीत व्हरपी दुयेती वांगडा अँब्युलन्सीत कोणूच आसना. पळयात किरण बोरकाराचो खासा रिपोर्ट. इतल्यान आरडीएक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.